Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Corona सेंटरावेल्यान जुझे आनी कार्लोसाचे आरोप प्रत्यारोप जाले. पयलें एक केलें कितें, कॉटेज हॉस्पिटल थिंगा, दुसरें आनी खंयचें केलें. सो लोक हितून पॅनीक जालो. जेन्ना आमचे गोवा गोंयचे हे सी फेरर भाव आयज हे आमच्या वास्को शहरान वो आमच्या गोंय येयले आनी जेन्ना तांकां क्वॉरंटायन सेंटरान घायले, लायक हॉटेलांनी घायले वो खूंय दवरले, लोक थिंगा पॅनीक जालो. आनी लोकांनी पॅनीक जावची गरज ना, कित्याक हे सी फेरर भाव हे आमचेच गोंयचे भाव. हे थोडे आमचे गोंयचे भावाक आमी कशे प्रोटेक्ट करपाचे ते आमी चोवपा जाय, कित्याक आयज जायते त्रास काडून, इतले काम करून आयज गोंयचे भाव आमच्या गोंया पावल्या. सो ताका लागून आमी सगल्यांनी तांकां सपोर्ट करपाचो गरज आनी हो सपोर्ट आमी गोंयकार भावांक करूंकच जावो, कित्याक तेवूय आमचे भाव म्हणटकूच तेवूय हे. पूण एकूच कितें आहा, हे जो जे एमएलएनी जे आमचे आहा तेणी एक जबाबदारी घेवपा जाय आसली. खंयचे सेंटराक क्वॉरंटायन कोत्ताय थिंगा, खंयच्यो प्लेस, लायक खंयच्यो हॉटेलांनी, हे आयज पासून हे लोकल एमएलएन करूंक ना. जेन्ना काल सी फेरर भाव जेन्ना आमचे वास्को शहरान येयले, पांच बशे घेवन येयले, लोक पॅनीक जालो. लोक पॅनीक जालो, लोकांक खबर ना, देरेफेन गायले. आनी हें तर पयलेंच तर डिक्लेर केल्लें जाल्यार आयज इतलो त्रास जावचो नासलो. काल रातचे म्हाका फोन येयले, there is a panic situation Vasco. Yesterday I got a phone call. तेन्ना हांवें पी I phone मारलो. पी I जाल्ले there, why people are visiting them? So then we have kept them, we have they are being monitored now. आनी म्हाका सांगपा, लोकांक सांगपा, ते ते आमचे गोंयकार भुरगे आनी तांकां बॉम्बे they kept them isolation 14 days. They have check them in Bombay, again they have check them in Goa. Now they are Goans. What we will do with them? Only thing, we have to be strict with them that people don't. I've got some big complaints that they're smoking outside in the balcony. See, windows you have to keep open for air. How they live in the room? See, today I want to tell the people of Goa that we have to bear with them. They are our people. They ते भायले लोक न्हू, आमचे गोंयकार भुरगे. आयज म्हाका एक्स मिनिस्टर जुझे फिलीप सांगपा, he is a two term MLA, minister. He is getting pension. Has he given the pension, his pension, some amount for the COVID fund? ताका मागीर विचारा, पयले कोवीड फंडा पयले कंट्रीब्यूट करपा लाय ताका, then he has got right to talk. Today he is earning money from government treasury but not give anything for the government. See, Jose Philip has made lot of money. He has made money as a minister, he has made money in business, he has made money, he is a hard worker. But today he has to help for the virus, COVID fund. He has to give some money, the pension that he is getting. I don't know how much pension, he is getting a lot of pension. So I am requesting him to you all, to ask him, Jose Philip, मातशें लोकांक contribute कर. I am agreeing on what is doubt, what he said is right, that people are panicking, but they are being controlled by the government. Kavlem panchayat मंडळान पावसाळ्या पयलींची कामां खातीर खर्चाची मर्यादा वाडोवची म्हूण मागला. सी एम म्हणून आमगेलो दोतोर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी कोवीड 19 टायमार म्हाजे कडेन, आमचे कडेन, सगळे सरपंचा कडेन फोनार कॉन्टेक्ट केल्ले आनी प्री मॉन्सून वर्क्स हे स्टार्ट कर म्हणून सांगलेलें. आनी ज्या पंचायती कडेन पयशे आसा त्या पंचायती तेंच्यांनी 1 लाख पर्यंत मोडपाची पावर दिल्ली. सो आमची कुंवळे पंचायत ही णव मेंबराची पंचायत. हांव तेंचें अभिनंदनूय करता, कित्याक की तेंच्यांनी एडवान्स हें आमकां सांगलें. पूण जेन्ना णव वार्डाची पंचायत आसल्या कारणान ते आमकां 1 लाख रुपया पावना. आमची जी बजेट आसा ही आमची वर्साची 5 लाखाची बजेट आसा. म्हाजें रिक्वेस्ट सी एमा कडेन की आमचें फक्त 20% काम जालां, फुडलें उरलेलें काम हें करपाक सी एमान आमकां तें परमीट करचें, जेणे करून जे फुडलें प्री मॉन्सून येवचे पयलीं आमचें जें आमी बजेटींग जें करता तें मोडपाक तेंच्यांनी आमकां पावर दिवची. स्ट्रीट लायट जी आसा, ही स्ट्रीट लायट लोकांक दिसता की पंचायतीन करची, पंच सरपंचाक ते कॉन्टेक्ट करतात. पूण आमची ऑलरेडी गव्हर्मेंटान ही पावर काडून घेतलेली आसा. आमकां फक्त इतलीच पावर दवरल्या की ते पोल नंबर जे आसा ते पोल नंबर आमी दिवपाचे म्हणून. सो आमी फाटले चवथीक पोल नंबर दिल्ले, ते हे चवथ पर्यंत अजून आमची 150 फिक्चर्स नवी बसोवपाची आसा आमच्या कवळे पंचायती वाठारांत.